नमस्कार. हॅलो दोतोरच्या एका नव्या भागात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज शिक्षक दिन. वैद्यकीय क्षेत्रातले तशेंच सगळे शिक्षकांक प्रुडंट मिडियाचे आणि माझ्या वैयक्तिक शुभेच्छा. आज परत एका म्हत्वाच्या आरोग्य प्रश्नाचेर जापो घेवपाक आमी हांगासर जमलेत. कॅन्सर विशयाचेर आमी आज प्रश्न घेतलेत. तुमचे प्रश्न विचार 249044 किंवा 24904445. हे प्रश्नाक जापो दिवपाक आमी खास आमंत्रीत केल्यात ऑन्कोसर्जन डॉक्टर जुडिथ डाकोस्टा दास. तांची ही वळख. डॉक्टर जुडिथ दाकोस्ता दास ही कन्सल्टंट कॅन्सर सर्जन आणि लॅप्रोस्कोपिक कॅन्सर सर्जन जावन आसा. तिणें आपलें शिक्षण टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबईतल्यान घेतलें. तशेंच तिणें बॉम्बे हॉस्पिटलान ऑन्को सर्जरी डिपार्टमेंटान काम केलां. तिणें ब्रेस्ट कॅन्सर सर्जरी आणि गॅस्ट्रो इंटेस्टायनल कॅन्सर सर्जरी थ्रू लॅप्रोस्कोपिक टॅक्निकान स्पेशलायझेशन केलां. फाटलीं 12 वर्सां दोतोर जुडिथ दाकोस्ता दास प्रॅक्टीस करता आनी ती लॅप्रोस्कोपिक ऑन्को सर्जरी करपी गोंयांतली पयली सर्जन जावन आसा. दोतोर जुडी नमस्कार. आणि ह्या लाईव्ह कार्यक्रमाक आमकां तुमचें स्वागत. येवकार. थोड्याच वेळात आत्तां आमचे एकदा प्रश्न सुरवात जातरी आमकां उलोवपाक चड मेळत ना. हो प्रोग्रामाचो फॉर्मेटूच तसो आसत. पण लोकांक आमी पयलू सांगुयात की तुमकां कॅन्सर विशयाचेर बायलाच्या दादल्याच्या जितले प्रश्न आसात ते तुमी थेट विचारत. आमी तुमकां आमचे एक्सपर्ट तुमकां ताचे म्हायती दितलीत. ते पयलीं तुमकां विचारूंक शकता. तुमी जे तुमचे डेजिग्नेशन आसा, तुमची जी प्रॅक्टीस आसा ताका ऑन्को सर्जन्स म्हणटात. हे तुमी ऑन्को सर्जन्स, मेडिकल सर्जन्स हातूंतलो फरक कितें आसता? ऑन्कॉलॉजी म्हणल्यार दोन भाग आसता. एक कॅन्सराचे सर्जिकल ऑन्कॉलॉजी आनी मेडिकल ऑन्कॉलॉजी. सर्जिकल ऑन्कॉलॉजी म्हणल्यार ब्रेस्टाचे, थायरॉयड, GI म्हणल्यार पोटाचे, आंतकडेचे कॅन्सरां. आनी मेडिकल ऑन्कॉलॉजी म्हणल्यार ब्लड कॅन्सर्स लायक लुकिमियाज, हॉजकिन्स लिम्फोमाज म्हणटा ते, हॉजकिन्स, नॉन हॉजकिन्स लिम्फोमाज. हे दोनी डॉक्टराचे भाग वेगळे वेगळे आसता. आमी सर्जिकल ऑन्कॉलॉजिस्ट. आमी बेसिकली डिग्री आसा सर्जरी डिग्री. आनी मेडिकल ऑन्कॉलॉजिस्ट आसा तांचो डिग्री आसा फिजिशियन जाता डिग्री. पयलो प्रश्न आमकां येयला. हॅलो हॅलो. हा प्रश्न विचारात. तुमचें नांव सांगात आनी प्रश्न विचारात. तुमचो टीव्हीचो मातसो आवाज बारीक करा. हा सांगात. म्हजो प्रश्न आसा की आतां हे कॅन्सर रोग जातात न्ही, ते आतां ल्हान भुरग्यांक पसून जाता म्हणजे 30-35 वर्सांच्या आनी कोणाकूय जातात. पयलीं आमचे ल्हान मुस्तीं 50 वर्सां पयलीं बी अशे रोग हे जाताले जावं पूण खूब लेट जाताले. बरोबर. आनी चड जाणां जायनाशिल्ले. हाजी कारणां कितें? आनी दुसरो प्रश्न म्हजो आसा की आतां जे कॅन्सर जाता पळय ताका कितें प्रिवेंटीव कितें कितें आसा करपाक, न जावपाक वा फुडें धुकलपाक, लेट जावपाक बी अशें कितें आसा? आनी दुसरें म्हळ्यार आनी ब्लड कॅन्सराचे सिम्पटम कितें आसतात? म्हणजे तेंचे 3 प्रश्न आसात. एक म्हणल्यार पयलो की आतां भुरग्यांक सुद्दां कॅन्सर जाता. तेंच्या 30 भुरगे म्हणल्यार 30-35 म्हणल्यार आमकां खबर आसा ती म्हणजे 1 वर्साचे भुरगे. आतां पळय आमचें लायफस्टायल चेंज जाला. आमी वेस्टर्न लायफस्टायल अडॉप्ट अशें करता. आमचें जेवण चेंज जाला. खुबशे प्रोसेस्ड फूड्स खाता, टिन्ड फूड्स, पॅकेटांतले फूड्स, कॅन्ड फूड्स. मागीर चडशे लोक आतां रेड मीट्स खाता, भाजी बी खावपाक सोडलां. हे सगळे कारणाक लागून आमकां कॅन्सर कॉमन जाला. आतां आमच्या समाजान कॅन्सर कॉमन जाला आतां. आनी दुसरो प्रश्न म्हणल्यार तो एक तुजे की ब्लड कॅन्सराचे सिम्पटम्स कितें? ब्लड कॅन्सराचे सिम्पटम्स बेसिकली पेशंट अनवेल आसता, फिवर आसता आनी तांचे ब्लड काउंट्स करता तेन्ना कळटा आमकां ते ब्लड कॅन्सर आसा म्हण. हरशें एकदा फुडलो प्रश्न आमकां कोण आमचे कॉलर लायनीर आसात. हॅलो हॅलो हॅलो. तुमचें नांव सांगात आनी प्रश्न. हॅलो. हॅलो. मारिया फर्नांडीस. मारिया सांग प्रश्न विचार. आवाज बारीक कर टीव्हीचो. म्हजो पयलो प्रश्न आतां टीव्हीचो आवाज तुजे बारीक कर. सांगला म्हणजे जेवणाचेर फास्ट फूड. तुज्या टीव्हीचो आवाज मातसो बारीक कर. तांचो प्रश्न डिस्कनेक्ट जालो कारण टीव्हीचो आवाज तुजो मोठो आशिल्लो.
आमी ते पयलूच्या प्रश्नाचेर वचुया की लायफस्टायलीचे तीन परत प्रश्न विचार ते म्हणटा एक प्रिव्हेंटीव कितें काय म्हणून प्रिव्हेंटीव म्हणल्यार बेसिकली आमचे लायफस्टायल बदल करपाक जाय चडशे वी हॅव टू ईट द फूड्स दॅट आर एन्सेस्टर्स वर इटींग म्हणजे ईट मोर ऑफ वेजिटेबल्स फ्रुट्स भाज्यो फ्रुट्स तसले फळां बी खावपाची रेड मीट कमी करपाची नुस्तें खावपा जाता आनी एक्सरसायज करपाचे अवॉयड कॅलरीजेनिक फूड्स हेल्थी लायफस्टायल कन्सेप्ट तुम्ही तुमचे जे प्रायव्हेट हॉस्पिटल आसा तेजे ती प्रॅक्टीस चालू आसता त्या शिवाय तुमचे एक सोशल एक्टिविटी चालू आसता की तुम्ही फ्री स्क्रिनींग कॅम्प्स घेतात डॉक्टर दास आणि तुम्ही दोगांय करता हातूंत गोंयांत कसो रिस्पॉन्स कितें आसता बेसिकली स्क्रिनींग म्हळ्यार कितें कॅन्सर जावचे पयलीं कॅन्सराचे सिम्पटम्स जावचे पयलीं डिटेक्ट करपाक कितें तुका कॅन्सर आसा काय ना ते लोकांक वन्स सिम्पटम्स सुरू जाले म्हणल्यार ताका स्क्रिनींग म्हणना आमी सिम्पटम्स जावचे पयलीं आमी स्क्रिनींग म्हणल्यार लोकांक शिकयता ब्रेस्ट कशें तपासपाचें ते प्रश्न विचारीत आसतले एक मदीं घेत रावता आमी हॅलो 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 प्रश्न विचार तुमच्या इस्टेटीन तुम्ही उलयताय ते एको जात म्हाका हय हय आता तुवें टीव्ही बारीक केला आता कांयच जावचो ना सांग आता विचार आता दोतोरान सांगलां त्या प्रमाणे जेवणा हेजेर कॅन्सराचें बा चड जाता न्हू तें सारकें पूण मेन म्हळ्यार म्हाका दिसता उदकाचेरूय जाता आनी दोतोर ते कॅन्सर म्हळ्यार आदीं लोक एकदम भितालो आतां भिवपाक गरज ना जायतीं वखदां आहाय जायते बरे दोतोर आहाय आनी कुराक कोन्न आमचें बरें जावपाक शकता पूण हो कॅन्सर कित्या लागून अशें वाडत वयता दुसरें म्हळ्यार मुगे प्रश्न आनी जायते जाणट्यांक भुरग्यांक जायते कॅन्सर जाता हितून आनी लोक जायतो गरीब आसता त्या गरिश्टांनी लागून दोतोरांक वचपाक रेसेप दिली ती तशीं दवरताय आनी वखद तांकां घेवपाक मेळना आनी तितलो इलाज मेळना त्या प्रमाणे दुयेंस वाडत वयता तर एक लागून कोणाच्यानूय वो आदार दिन त्या मनशांक गेलें दुयेंस कुरा करपाक शकता जाल्यार मातशें म्हाका सांग तेजो प्रश्न आशिल्लो उदकाक लागून कॅन्सर जाता काय म्हणून एनवायरमेंटल पोल्युशना लागून पासून कॅन्सर खुबशे आसता एक ते उदका लागून दुसरे से पेस्टिसायड्स बी यूज करता ते आमचे शेतकार बी पेस्टिसायड्स यूज करता ते उदकान पावन जे दुयेंसां जावपाक शकता एअर पोल्युशन पासून कॅन्सर स्पेशली शारांत बी रावता ते लोकांक तांकां लंग कॅन्सर आनी तसलो स्मोकींग पासून जावपाक शकता हे सगळे कारणाक लागून आमचो करत आमगे जे स्क्रिनींगचे आसा ते जेन्ना प्रश्न नासता आमी हो प्रश्न आमी चालूच दवरयात स्क्रिनींगाचे परत मुखार सांगात तुमी स्क्रिनींगाचें म्हणल्यार आमी लोकांक पयले ब्रेस्ट कॅन्सर खूब कॉमन जाला आतां स्पेशली बायल्यांक आनी तांकां शिकयता सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन कशें करपाचें तें केन्ना करपाचें कशें करपाचें आनी मॅमोग्राफी कंडक्ट करता एक्सरे मॅमोग्राफी कंडक्ट करता दिस इज फॉर अर्ली डिटेक्शन ऑफ ब्रेस्ट कॅन्सर ह्या बायलांनी कितल्या वर्साचेर करून घेवपाचें स्क्रीन मॅमोग्राफी आफ्टर द एज ऑफ 40 once in 2 years or once a year करपाचें आनी सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन खूब सिंपल आनी सादी मेथड आसा ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्ट करपाक आनी म्हयन्याचे एक पावटी करपाचें पिरियड जावन करपाचें ते सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन आनी सगळी बायलांक हें शिकपाक जाय आनी करपाक जाय ते तुमचे कॅम्प आसता तें शिकयतात तें शिकयता आमी बायलांक आनी पॅप स्मियर्स बीन ते कोणाचे करप आसता पॅप स्मियर आमी आफ्टर द एज ऑफ 35 to 40 years पॅप स्मियर करपाक जाय वर्सान एक पावटी केल्यार पुरो आनी कित्याक पॅप स्मियराचेर आमकां कॅन्सर सर्विक्स डिटेक्ट जाता आनी बेगीन डिटेक्ट जाता हाजो स्क्रिनिंगाचो मेन इम्पॉर्टन्स म्हणल्यार तुका अर्ली डिटेक्शन ऑफ ब्रेस्ट कॅन्सर अर्ली डिटेक्शन ऑफ खंयचें कॅन्सर जाता तुजे सिम्पटम्स आनी सायन्स जावचे पयलीं कॅन्सर डिटेक्ट जाता हे बायलांचें जालें आतां आमी तुमी ऑन्कोसर्जन आशिल्ल्या कारणान कितें मेडिकल ऑन्कोलॉजीचे आमी प्रश्न येता तशें आमी विचारीत रावया आतां आमी एक भाग घेवया आनी तितूंतले जे कॅन्सर आसता की तेन्ना तांचे सिम्पटम्स कितें आसतात ते ताळ्याचे सिम्पटम्स कशे आसता
ताळ्याचे सिम्पटम्स म्हळ्यार चडशे लोक स्मोकर आहा ते पान तंबाखू बी खाता ते तांकां माउथ कॅन्सर्स, ओरोफॅरिंग्स कॅन्सर्स, थ्रोट कॅन्सर्स अशे खूब कॉमन आसता. आनी तांकां तोंडान पळय एक नॉन हिलींग अल्सर पळय आसा, केन्ना आमी तोंडांत बी घाव बी आसा जाल्यार ते दांताक लागून बी म्हणटा. ते हील जायना जाल्यार पयलीं डेंटिस्टा कडेन वचून तो दांत कितें इरिटेशन कितें आसा तो काडपाचो. तें जावन पासून तुजो अल्सर हील जायना जाल्यार आनी तूं पान तंबाखू खाता जाल्यार नाजाल्यार स्मोकिंगाचो आदत आहा जाल्यार दोतोरा कडेन वचपाक जाय, एक बायोप्सी करपाक जाय. आनी दुसरें म्हणल्यार तुका होसनस ऑफ वॉयस बी जाता तेन्ना आवाज चेंज जाता तेन्ना दोतोरा कडेन वचपाक जाय, कारण नासतना आवाज चेंज जाता जाल्यार. पण हातूंत स्क्रिनींग टेस्ट कितें आसा? हातूंत स्क्रिनींग टेस्ट म्हळ्यार आमी फक्त तपासपाचें आनी सिम्पटम्स प्रमाण पेशंटाक येवपाक जाय दोतोरा कडेन. आतां हातूंत जेन्ना जो ताळ्याचो बी कॅन्सर आसतात, हातूंत कितले बेगीन जाल्यार सर्जरी करचे पडटात? सगळे कॅन्सराक जाता तितले बेगीन सर्जरी केल्यार दॅट इज द बेस्ट वे ऑफ ट्रिटींग द कॅन्सर. अर्ली डिटेक्शन एंड अर्ली सर्जरी. पूण समज तर अर्ली डिटेक्शन जायना जाल्यार देर आर अदर वेज ऑफ ट्रिटींग द कॅन्सर लायक रेडियोथेरपी दिता आमी, रेडिएशन दिता. आनी आतां किमोथेरपीन न्यू एड्जुवंट किमोथेरपी येयला. न्यू एड्जुवंट किमोथेरपी म्हणल्यार कॅन्सर समज मातशें स्प्रेड जालें जाल्यार चड स्प्रेड जालें जाल्यार आमी पयलीं 2-3 डोस किमोथेरपी दिता कॅन्सर श्रिंक करपाक, मागीर ऑपरेट करता आनी मागीर उरले ते किमोथेरपी मागीर दिता ऑपरेशन जावन. आतां उदत मारियान विचारलो त्याच प्रश्नाच्या मुखार व्हरता दवरून आतां की जी सर्जरी आसतात आनी तें विचारलें की कितलेशे लोक अशे दुयेंत जालें म्हूण खबर आसता आनी मागीर तेजे व्हडली म्हारग प्रिस्क्रिप्शन दिता, मागीर ती तशी उरतात. मान्य आसा की तिका खबर नासता मॅडिक्लेमीन थोडी गजाली हितून गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांक जाता हितून. पूण एक गजाल खबर आसता की जेन्ना एक सर्जरी आसतात ती सर्जरी खंयच्या सेंटरान करप हो प्रत्येकाचो एक प्रश्नचिन्ह आसता. त्या फॅमिली खातीर ते तांचे कडेन एफर्ट जाता तितूंतले भितर ती करपाचें आसतात. समज आमी जो खंयचो आमगेलो ताळ्याचो कॅन्सरूच घेवया, हितून गोंयाक जर तांकां ऑप्शन्स दीत ही खंय खंय ऑपरेशन करूंक शकतात? गोंयांत करपाक जाय जाल्यार गोवा मेडिकल कॉलेजीन वचपाक जाता, नाजाल्यार प्रायवेट हॉस्पिटल्स आसता. एक कॅन्सर सेंटर असं ना गोंयांत. ना गोंय तेच खातीर म्हणजे त्या खातीर लोकां खातीर एक सदांच येता कितें म्हाका गळ्याचो कॅन्सर आसतात आनी सगळेच काय कॉर्पोरेट हॉस्पिटलांनी एफर्ट करूं शकनात. म्हणजे हेंच जेन्ना गव्हर्मेंट सेटअपान जातलो तेजो इफेक्टिवनेस कितलो आसतात? म्हणजे तांचे खातीर एक ते हॉस्पिटलाक वयता पूण ते हॉस्पिटलांक वयता कित्याक म्हाजे कडेन कॉर्पोरेट हॉस्पिटलांक वचोंक जमना म्हणून ते वतात. पूण तांचो ट्रिटमेंट आनी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचो किंवा सादे एक मिडियम स्टँडर्ड जे हॉस्पिटल सर्जन आसतात तांचो इफेक्टिवनेस कितलो डिफरन्स आसता? तशें तूं ऑन्को सर्जरीन ट्रेंड आसा जाल्यार तुज्यान करपाक जाता खंयचेच ऑपरेशन. कित्याक कितलेशे सर्जन आसा ते टाटा हॉस्पिटलांतल्यान पास करून गोंयांत प्रॅक्टीस करता. एक्झॅक्टली सुरवाती आमी ह्या ट्रेनिंगाचे उलयताले मदले आमी ते ट्रेनींग ते कंटिन्यू करता. टाटा हॉस्पिटलांत कितें शिकला तें ट्रेनींग आमी कंटिन्यू करता प्रायवेट हॉस्पिटलांत.